खूप देव बरें करूं म्हणटा, कारण काम केल्या नंतर थोडेच लोक परत येऊन देव बरें करूं म्हणटात. पूण हांची सगळी संघटना म्हजे कडेन आयल्यो आनीक तांणी म्हजो भोवमानूय केलो. हांव मन खात्यांतल्यान खूब देव बरें करूं म्हणटा. काम हांगाच सोंपलें ना, आमी फक्त सुरवात केल्ली आसा, बरी सुरवात जाल्ली आसा. आनीक फुडाराक आमी एक बरें भव्य दिव्य अशें आंबेडकर भवन आमी पळयतात, आमचे दृश्टी समोर आसा. म्हाका खऱ्या अर्थान जर भारतीय संविधानाचे जे शिल्पकार आसात आनीक आमचे सगळ्यांचे आदरणीय महामानव जांकां भारत सरकारान जो पुरस्कार म्हणजे सर्वोच्च पुरस्कार दिवन सन्मानीत केल्ले आसा, भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांचे म्हाका दिसता की खूब योगदान आमच्या भारत देशाक आसा. आयज जे कितें सगळ्यो घडामोडी आमचे देश कसो चलचो, लोकशाही कशी चलती, आमी जेन्ना मोठ्या अभिमानान भारत हो सगळ्यात जगान भितर व्हडली लोकशाही म्हणटा, ती लोकशाही प्रणाली जाणी कॉन्स्टिट्यूशन संविधान हें घडोवन हाडलें, आमची घटना घडोवन हाडली आनी आमकां एक मार्ग दाखयलो की कोणी कितें कशें करपाचें, कोणाक कसली ख्यास्त जावची, कोणाक कसो सन्मान जावचो, कोणाक कितलें रिजर्वेशन आसचो आनी कायदो कसो चलचो. आनीक लोकशाही एक उत्तुंग अशें शिखर जाणी आपल्या त्या वेळा वयल्या लेखणींतल्यान ड्राफ्ट करून आमकां मसुदा दिलो. ते डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे दलीत समाजाचे पुरस्कर्ते आशिल्ले. दलीत समाजांतल्यान खूब कश्टान जिद्दीन मेहनतीन वयर सरले आनी आपलो समाज आपल्या परस बरो जावचो आनी ताचो उत्कर्श जावचो म्हणून ताणें खूब संविधानान भितर प्रयोजन केल्लें आसा. आनी ताका लागूनच आयज हो एक सन्मान आमच्या दलीत समाजाक मेळटा. आनी फक्त दलीत समाजाकच न्हय, बाबासाहेब आंबेडकर हे फक्त दलीत समाजाचे न्ही, तर ते भारत देशाचे थोर सुपुत्र म्हणून तर आमी ताका महामानव म्हणटात. की शोषीत पीडित दुर्लक्षीत अशा समाजाक वयर काडपा खातीर तांणी मेन स्ट्रिमान हाडपा खातीर मुख्य धारेन भितर तांचो समावेश करपा खातीर जे संविधान केलें आनी तातूंतल्यान आयज सन्मान प्राप्त जाल्लो आसा. आनी त्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे एक भव्य दिव्य अशें आंबेडकर भवन किंवा अशा तरेच्या दलितां खातीर एक भवन जावचें म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान 2400 स्क्वेअर मिटर जमीन आमी पर्वरी म्हणजे आमचे ज्या जाग्याचेर आमचे हें आसा सेक्रेटरिएट आसा, सचिवालय आसा, ह्या सचिवालयाच्या सादारण त्या अर्ध किलोमिटरांच्या परिसरान भितर आमी हें भव्य दिव्य अशें भवन साकारतले. आनी भवन म्हणजे ताची एक म्हणजे दोळ्या मुखार थोडीशी वैशिश्ट आसा. कितलो जागा आमकां मेळटलो, आमी मॅक्झिमम FAR घेवपाचो. गोवा सरकारान आतां 8 कोटी रुपयाचे त्या जमनीची हें आसा, ताचे फेड करून म्हणजे ते पे करून परत ते जमीन ताब्यान घेतिल्ली आसा. ताच्या भायर आतां आमकां सादारण 25 कोटीचें तरी भवन बांदपाक जाय. गोवा सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांव तांचेय खूब मनखात्यांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या अथक प्रयत्ना नंतर डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही जमीन करपा खातीर गोवा सरकारांतल्यान रेव्हेन्यू म्हणजे डिपार्टमेंटांतल्यान ती केली. हाचे फुडले स्टेप आसा, ताणें सांगलां की आनीक 10 कोटी तांकां बांदपा खातीरय दिता. आनी 10 कोटींनी भवन बांदून जातलें, पूण आमकां जाय मॅक्झिमम फॅसिलिटीज थंय पळोवपाक जाय. जर FAR आमकां वयर मेळटा जाल्यार आमी तातूंत भितर अनेक योजना आसात, तांच्यो संकल्पना आसात. एखादे वेळ खंय बारीकशे हॉस्टेल फॅसिलिटी पसून जे आमचे म्हणजे उच्च शिक्षणा खातीर जे येवपी आसा तांकां त्रास जावपा येना खातीर तांचे समाजाचें काम करपा खातीर एखादे वेळ तांकां ती जागा जाय पडटली. सगळे म्हणजे एकाच क्षेत्रा खाली अनेक ज्यो हें आसात, सोयी आसात, सवलती आसात, ह्यो मेळपाक जाय, जाणे करून तांकां सगळीं ऑफिसां भोंवपाक पडनासतना तेंची ती कामां म्हणजे सिंगल विंडो आमी जशें म्हणटा आसतना सिंगल बिल्डिंगे भितर मॅक्झिमम कामां जावपाचें. आमी ताका कितली सुवात मेळटा ताची निश्चितपणान आमकां 4-5 हजार स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरिया करपाची. आनी ही करतलो जर जाय जाल्यार आमकां सादारण ते आनीक 15 कोटी, गोवा सरकाराचे 10 कोटी आनी 15 कोटी मेळपाक जाय. त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी हांवें 2 फावटी आमचे केंद्रीय MOS म्हणजे मंत्री आमचे रामदासजी आठवले हांची भेट घेतिल्ली आसा. आनी ताणें अनेक आपले म्हणजे कला आनी सांस्कृतीक खात्याचे आमचे सेक्रेटरीज आसा, त्या IAS ऑफिसर आसा, हांचे कडेनय मिटींग घेतली आसा की आमकां तांचे म्हणजे एक म्हणजे सोशल जस्टिसा कडल्यान डिपार्टमेंट ऑफ सोशल जस्टीस तशेंच आर्ट एंड कल्चर मिनिस्ट्री, सेंट्रल मिनिस्ट्री हांचे कडल्यानय केल्ले आसा. आमी पळयतात की एक सादारण 20-25
कोटीचे एक भवनाक खर्च आयलो जर जायत आणि प्लस आमचे लँडाचे 8 कोटी अशा प्रकारचो हो प्रकल्प आसा. तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य लागतले, कारण म्हाका दिसता की गेली ती म्हाका 30 वर्सां आमी जमीन पळयतात, सोडटात, कोण तरी येता त्या जमनीचेर क्लेम करता, ती जमीन हातांतल्यान वता. अशे 2-3 प्लॉट आयडेंटिफाय केले, पूण ताब्यान येवचे पयलीं दुसऱ्याच्या ताब्यान गेले. पूण ह्या फावटीक आमी ही जमीन घेतिल्ली आसा आनी ती ह्याच कामा खातीर वापरतले, कारण पर्वरी हो भाग आसा तो अत्यंत बिजी आसा आनी अशा ह्या राजधानीच्या ठिकाणाचेरय ज्या जाग्यार सचिवालय आसतलें, सगळे ऑफिसीस सभोवतली आसतली आनी आमचे जे भाव थंय कामा निमित्त येतात तांकां एका दमान भितर एका दिसा भितर तांच्यो मॅक्झिमम सगळ्यो फायली क्लियर जावपाचे अशा उद्देशान हें केल्लें आसा. जमीन आमकां व्हडली खूब भायर मेळटाली, पूण हें केंद्रस्थान आसा, त्या केंद्रस्थानाचेर हें भव्य दिव्य अशें भवन जावचें अशें आमचें मागणें आसा. सगळ्यांक परत एक फावट सुभाष फळदेसाय हांकां शुभेच्छा भेट दिवपा खातीर दक्षिण गोंयचे चमरकार समाज आनी विविध संघटनेचे अध्यक्ष पदाधिकारी माननीय समाज कल्याण मंत्री बाबा सुभाष फळदेसाय यांचे आमी अभिनंदन करपाक जमिल्ले आसा. हांव SC मोर्चाच्या मिटिंगेक जेन्ना मडगांव उपस्थित रावलो तेन्ना उत्तम बाब म्हणूंक लागलो की आमगेलो सराली आमी आमच्या समाजाच्या वतीन ताचे गौरव करपाचो, बारीकसो सन्मान करपाचो. बाब उत्तमा सांगलें हांवें कितें करपाचें सांग, तर मागीर तुवें कांय करपा ना, आपूण सगळें करता, तुवें येवपाचें बाबा. म्हणून म्हाकाय बरें दिसलें की हो खूब वर्सांचो जो विशय आहा, भारत स्वतंत्र जावन जवळ जवळ 75 वर्सां जालीं, जो गोंयचो दलीत समाज आहा, उपेक्षीत समाज आहा, त्या समाजा बद्दल जर आज पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचें जर सरकार गोंयांत आयलां आनी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी माननीय समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी जे प्रयत्न केले की खूब वर्सांचो मागणी आशिल्ली की ह्या गोंयच्या दलीत समाजाक कितें तरी एक भवन, बाबासाहेब आंबेडकर भवन जावचें. आनी ह्या पाठपुरावो विविध संघटनेचे कार्यकर्ते, पदाधिकारी, माननीय मुख्यमंत्री बाबा समाज कल्याण मंत्र्या पाठपुराव करताले, प्रयत्न करताले. आनी खुबशे सरकार येयली आनी गेली, खुबशे समाज कल्याण मंत्री जाले बी गेले बी. पूण हो जो प्रश्न आसा बाबासाहेब आंबेडकर भवनाचो गोंयांत जावपाचो, हो एक म्हत्वाचो प्रश्न बाबा आमच्या समाज कल्याण मंत्र्यान हाती घेतिल्लो आसा. आनी आमकां ह्या दक्षिण गोंयच्या चमरकार समाजाक खूब आनंद जाला की प्रयत्न करून बाबा आमचे समाज कल्याण मंत्री आतां सांगिल्लें की ताणें समाज कल्याण मंत्री रामदास आठवले सुद्दां भेट घेवन तांचे जे कितें कांय गोश्टी जायो त्यो मिळोवपाचे प्रयत्न करता. आनी आमी मागता की अशेंच हे सरकार आसचें, घडचें आनी खंबीर आसचें. आनी अशेंच हे सरकार जर मजबूत उरलें जाल्यार तें भवन बी बेगीन जातलें. तर आमी बी तेजेर लक्ष दिवपाक जाय की हे सरकार कसो घट उरतलो आनी मजबूत उरतलो, तसोय आमी प्रयत्न करतलो. थँक्यू, देव बरें करूं. सरान आमची लॉंग पेंडींग जी रिक्वायरमेंट आशिल्ली ती पुरी केली. आमकां दिसलें की आमी सराक एक आमच्या तर्फे एक ल्हानसो टोकन ऑफ लव अशें दिवचो म्हणून त्या खातीर आमची ही विजीट. हांव चैतन्य सेवा संघटनेचो ट्रेझरर आनी फावंडर प्रेसिडेंट, तशेंच आमची सेक्रेटरी, आनी आमी सराक थँक्स गिवींग एक लेटरूय दिलां. आनी आमी देवा कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य मेळचें. आनी आमी प्रमोद सावंत सराकूय थँक्यू म्हणटा की अशा मनशा कडेन समाज कल्याण खातें दिलां जाका समाजा बद्दल भितरल्यान हें आसा, कळकळो आसा, तळमळें आसा आनी त्या तळमळ्यान ते काम करतात. आमी पयलां गेली 2 वर्सां जालीं ते काम करता आसतना गेल्या वर्सा तांकां आमच्या प्रोग्रामाक चैतन्य सेवा संघटनेच्या प्रोग्रामाक चीफ गेस्ट आपयले. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें उत्तम तुज्या समाजा बद्दल कितें आसत जाल्यार आपणा कडेन जें कितें आहा तें आपूण अवश्य करतलो. आनी तेन्नाच्यान हांव तेंच्या कॉन्टेक्टान आसा. आनी मदीं तांकां आमी एक ते आमच्या कोबलर भावाचें एक प्रपोजलूय दिलां, तेय ते रोखडेच ती स्कीम हें करून तें जातलें. आनी आमी हेज्या फुडें आतां ज्यो कितें समाज कल्याण खात्याच्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत जंय आमचे लोक आहा त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी सर परत एक फावटी तुमकां आमी थँक्यू म्हणटा आनी तुमचे कडेन मागता की आमकां एक CMचो अपॉयंटमेंट दिया. CMाकय आमकां थँक्यू म्हणपाक जाय. देव बरें. आयज आमी आमचे माननीय सांग्यावेले मंत्री सर सुभाष फळदेसाय, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, ताका एक थँक्यू म्हणपाक आयला की आमचे खूब वर्सांचो इश्यू आसलो आमच्या समाजाचो की आंबेडकर भवन एक जावचें. आनी ते CMान इनिशिएटीव घेवन सरान सगळे इनिशिएटीव घेवन ते सरान लास्ट इयर CMान सांगिल्लें आसा. आनी हे वर्सा सरान ते
प्रपोजल बी दिल्लो आसा आनी ताका एक 2,000 कितली स्क्वेअर मिटर जमीन बी अलॉट केल्ली आसा. पण हांव CMाक बी देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या सराक बी देव बरें करूं म्हणटा.